नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं सूरज कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. अंमलबजावणी अधिकाऱ्यांनी सोरो, गुळी वखदां, फ्रीबीज म्हळ्यार फुकट वस्तू आनी हेर मोलादीक वस्तू सयत 24.41 कोटी रुपया मोलाच्यो वस्तू जप्त केल्यात अशी माहिती मुखेल वेंचणूक अधिकारी रमेश शर्मा हांणी दिली. अंमलबजावणी अधिकाऱ्यांनी 1 मार्च 2024 ते 5 एप्रिल 2024 मेरेन 15.62 कोटी रुपयाची रोख रक्कम, 87 लाख रुपयाचो सोरो आनी 3.02 कोटी रुपया मोलाची गुळी वखदां जप्त केल्यात. वेंचणूक प्रक्रिये संबंधी खंयच्याय प्रस्ना खातीर वा मजती खातीर नागरिकांनी नियंत्रण कक्ष क्रमांक 1950 कडेन संपर्क करूं येता अशें तांणी सांगलां. सरकारी अधिकाऱ्यांनी सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर राजकीय पक्षाचो प्रचार करपा सयत राजकीय वावरांतल्यान पयस रावचे अशें वेंचणूक अधिकाऱ्यांनी सांगलां. हिंदू संस्कृतीक न्यास समिती ह्या सांस्कृतीक संस्थेन फाल्यां पाडव्या निमतान फोंड्यां तरेकवार कार्यावळी आंखल्यात. 9 एप्रिलाक सकाळीं 6 ते 8 वरां मजगतीं क्रांती मैदानार एकीकरण, मंगल यात्रा मिरवणूक आनी गुडी रोहण जातले. उपरांत नवीन दिनदर्शिकेचो प्रकाशन सुवाळो आनी इतिहास तज्ञ सचिन मदगे हांचे छत्रपती शिवाजी महाराज आनी गोमंतक ह्या विशयाचेर भाशण जातले. उपरांत सांजे 4 वरांचेर ल्हान भुरग्यां खातीर वेशभूषा सर्त आनी 6 वरांचेर सर्वोच्च न्यायालयाचे ज्येश्ठ वकील ॲडव्होकेट अश्विनी कुमार उपाध्याय दिल्ली हांचे राम राज्य आनी भारतीय संविधान ह्या विशयाचेर उलोवप जातले. ह्या पुराय कार्यावळीक हजर रावन ही कार्यावळ यशस्वी करची अशें आवाहन हिंदू संस्कृतीक न्यास संस्थेचे अध्यक्ष जयंत मेरीकर हांणी मागलां. अंदू वर्साच्या बिंब प्रकाशनाच्या बिंब अस्तुरी पुरस्कारा खातीर सामाजीक वावुरपी भारती बांदोडकर हांची निवड जाल्या. 2021 वर्सा सावन हे संस्थेत नामनेचे सुटके झुजारी आनी ज्येश्ठ लेखक तशेंच पत्रकार गुरुनाथ केळेकर हांचे विनवणे वयल्यान बिंब अस्तुरी पुरस्कार येवजण आंतरराष्ट्रीय महिला दिसाच्या निमतान चालीक लायल्या. केळेकर हांच्या निमणे इत्सेक मान दिवन 2021 सावन बिंब प्रकाशनान बिंब अस्तुरी पुरस्काराची संकल्पना राबोवन गोंयच्या राजफळ तशेंच साहित्य, कला आनी हेर साबार बळांचें योगदान दिवपी अस्तुरेची ह्या पुरस्कारा खातीर वेंचणूक काडपाक सुरवात केल्या. फाटल्या 2021 वर्साच्या पुरस्कारा खातीर समाजसेवा, चित्रपट निर्मिती तशेंच नाटकाच्या मळार योगदान दिल्ल्या डॉ. प्रमोद दिलीप साळगांवकर हांकां वेंचून काडिल्ली. 2022 वर्साच्या पुरस्काराक बिंब मासिकाचे संस्थापक, पालवी संपादक, सामाजीक वावुरपी आनी लेखिका आनी रंगकर्मी प्रशांती चर्पणकार हांकां, जाल्यार 2023 वर्साचो नामनेची अभिनेत्री, समाज वावुरपी आनी लेखिका डॉ. मिनाक्षी मार्टिन्स हांकां हो पुरस्कार फावो जाल्लो. ह्या वर्सा 2024 बिंब अस्तुरी पुरस्कारा खातीर नामनेची समाजसेविका आनी लेखिका भारती बांदोडकर हांची एकमतान निवड जाला. मानपत्र, यादस्तीक आनी 25,000 रुपया रोख असो हो पुरस्कार आसा. सध्या राज्यांत भुरग्यांक गिमाळी सुटी पडपाक सुरवात जाल्या, पूण कांय शाळा सुरू आसात आनी राज्यांत गरमेचे ल्हार दिसान दीस वाडटात. त्या फाटभुंयेर विद्यार्थ्यांच्या भलायकी जतनाय घेवपाच्या नदरेन जापसालदारकी शिक्षकांचेर आयल्या. विद्यार्थ्यांनी गरमे पासून कसो बचाव करचो हाचें परिपत्रक शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे हांणी जारी केलां आनी सूचनांक पाव दिवचो अशें तांणी सांगलां. हवामाना वांगडाच गरमे वांगडा दमटसाण वाडटा, देखून कालोर खूब जाता. फाटले 3 दिसां सावन राज्यांत तापमान 34 डिग्री पावला, जे गोंयांतले सर्वाधिक तापमान अशें मानतात. हाचे परस तापमान वाडले तर गरमेचे ल्हार येता. हालींच हवामान खात्यान राज्यांतल्या नागरिकांक ह्या हवामाना विशीं सर्वसाधारण सूचना जारी केल्यो. ताचोच भाग घेवन शिक्षण खात्यान सूचनांचें परिपत्रक जारी केलां. चडशा शाळांनी परीक्षा सुरू आसात, तशेंच 10वीची शालांत परीक्षाय सुरू आसा. कांय सुवातांनी उच्च माध्यमीक विद्यालयांत 12वीचे वर्गय सुरू आसा, देखून ह्या सुवातांनी विद्यार्थ्यांचे योग्य येवप सुरू आसा, देखून तांकां ह्या वाडट्या तापमानात त्रास जावचो न्हय म्हूण उपाय येवजण करपाची जापसालदारकी विद्यालय मुख्यालयांचेर सोपयल्या. खेळांत पणजी जिमखाना आयोजीत बांदोडकर करंड T20 क्रिकेट सर्त 11 एप्रिला सावन सुरू जाता. सर्तीत 6 पंगड वांटेकार जाल्यात. अ गटात डेम्पो स्पोर्ट्स क्लब, MCC आनी जिनो क्रिकेट क्लबांचो आस्पाव आसा, तर ब गटात पणजी जिमखाना, चौगुले स्पोर्ट्स क्लब आनी साळगांवकर क्रिकेट क्लब हांचो आस्पाव जाता. गट पावंड्याचे खेळ 11, 12 आनी 13 एप्रिलाक तर 16 एप्रिलाक उपांत्य फेरी जातली. 18 एप्रिलाक अंतीम फेरी सकाळीं 10 वरांचेर सुरू जातली. गट पावंड्याचे खेळ सकाळीं 9:30 आनी दनपारां 2 वरांचेर सुरू जातले. वस्ताद पंगडाक 75,000 आनी उपवस्ताद पंगडाक 40,000 रुपयांचे इनाम आनी करंडक भेटयतले. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.